ओएनजीसी कॅम्पसात जावपी एनर्जी वीक ह्या 5 दिसांच्या कार्यावळी खातीर कर्नाटकांतल्यान गाडयो भाड्यान घेवपाचे आसात. देखून गोंयांतल्या टॅक्सी धनियांनी हाचो खर विरोध करत आमकां रस्त्यार येवपाक लावचे न्हय अशी शिटकावणी सरकाराक दिल्या. भायल्या वाहना बदला गोंयांतल्यान वाहनां भाड्यान घेवची अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. साऊथ गोवाक एक बरो एनर्जी वीक म्हणून बरो प्रोग्राम म्हणून येवपाचो आहा, म्हणजे इव्हेंट येवपाचो आहा. तो 26 स्टार्ट जातलो, 31 काबार जातलो. तर तुम्ही पळयलां आसतलें की सीजन जो जाला पळय डिसेंबरान, तो आमचो सीजन जावंक ना. हरशीं हेर सीजन जातालो पळय तसो सीजन जावंक ना. ताका एक 2-3 कारणां आसलीं. एक कारण आसलें की तेंच्यांनी दिसता डिसेंबरान जिल्ला पंचायत इलेक्शन दवरलें. मदीं ड्राय डे जालो, कित्याक लोक येता ते गोंयांत येता ते मजा करूंक येता. दुसरो एका क्लबाक उजो लागलो. हे थोडे इव्हेंट जाले पळय तितून आमकां कोणाकूच धंदो करूंक गावंक ना. ते वाटेन पर्वरी सगळे आख्खे ट्रॅफिक ब्लॉक जावन उरताले. त्याची टुरिस्ट खूब जाण येवंक ना. ते टुरिस्ट आतां जानेवारीन येवपाक कॉमेस केल्ले. आतां आमकां कितें केलें बाय रिलायबल सोर्सीस आमकां कळ्ळें की 500 ते 600 टॅक्सी एनर्जी विकाक कर्नाटकाच्यान महाराष्ट्राच्यान येवपाच्यो आसा म्हणून. तर आमी ह्या भुरग्यांक सांगलें अशें अशें जावपाचें आसा, तुमचे कडेन कोण उलयला बीन ना काय उलयला. ते म्हणलें आमचे कडेन अजून मेरेन कोण उलोवंक ना. प्रॉब्लेम जाला कित्याक ओएनजीसीन कोणाक तरी टेंडर दिला, मेन टेंडर होल्डर आसा. त्या टेंडर होल्डराक बाबा तुवें कश्यो गाडयो दिल्या आनी कितें रेट दिल्या ती कोणाक आमकां खबर ना. तेणी काडला आनी 4 लोकांक सबलेट केला. तो सबलेट करून कितें केला, तो आपली एक रेट सांगता, हो एक आपली रेट सांगता, आनी एकलो रेट सांगता. आमकां कितें आसा, वेंडराक कितें रेट दिल्या पळय ती रेट आमकां तुमी दिया. आमी तुमचे कडेन मागना की सगळी रेट दी म्हणून. जी कितें तुज्या पळय ऑफिस चार्जीस आनी कसले चार्जीस आसा त्यो काड आनी बाकीची रेट आहा ती आमकां दी. तूं सबलेट करून करून वचत जाल्यार ते लास्ट कितें जातली, 100ची कोंबडी लास्ट 20 रुपयांक पडटली. आमकां तशें नाका जाल्लें म्हणून आमी म्हणटा कितें जी रेट तुका पळय दिल्या ती तुवें आमकां दिवची. आनी हांव जाल्यार वॉर्न करता वॉर्निंग दिता. जो पळय कोण टेंडर तेणी येला आनी तेणी जर आमच्यो गाडयो जर तूं व्हरना, त्यो आमच्यो गाडयो जर आमच्या गाडयो तूं एंगेज करिना तितून आख्ख्यो गोंयच्यो, तुका कसल्यो गाडयो जायो, तुका हाय एंड गाडयो जायो, तुका आर्टिका जाय, तुका सेडान गाडी, सगळ्यो भाशेच्यो गाडयो आमचे कडेन आसा. तूं आमचे कडेन यो आनी भासाभास कर भायल्यो गाडयो हाडचे पेक्षा. आनी आमी हितून ओएनजीसीकूय सांगता की तुजो कोण पळय तो लेट केला पळय ताका सांग आमच्या गोंयकारां कडेन बस, सावथाकूच बस, नॉर्थाक येवं नाका. सावथाक बस, तेंचे कडेन बरी भाशेन बसका घे, तेजे कडेन डिस्कशन कर. रेट्स कितें आसा, ह्यो रेटी आसा त्यो रेटी आसा, अमकी वरां गाडी चलतली, हें सगळें तूं सांग. पेमेंट अमके टायमार तुमकां मेळटलो, हें डिस्कशन कर ह्या भुरग्यां कडेन बसोन. आनी मागीर तूं तांकां सांग तुमच्यो गाडयो कितें आहा त्यो घाला म्हणून. सपोज ह्यो गाडयो जर कमी पडटा सावथाच्यो जाल्यार आमच्या नॉर्थाचे खूब भाव आसा, तेंच्यो गाडयो आमी एंगेज करून फाटीं फुडें रावचे ना. कित्याक हो धंदो आसा पळय तो गोंयकारांकूच मेळोंक जायो, तो गोंयच्या भायर वचपाची गरज ना. कित्याक हें सगळें आसा पळय तें आमी भोगता हांगासर. इंडिया एनर्जी वीक जो ओएनजीसीच्या अंडर जातलो तेका गोंयकारांच्यो हीच गोंयकारांच्यो गाडयो लागूंक जाय आनी लागतल्यो. हे तुमी आयज सरकारान लक्ष घालूंक जाय हेजेर. जर तुमी लक्ष घालपाक सक्षम ना जाल्यार तुमी आमकां सांगा, आमी हेजेर कशें लक्ष घालूंक जाय ते घालतले. बट खंय लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन क्रिएट जालें नाल्यार हेका भाजपा सरकार कारणीभूत आसतलो. सो हे आतां ओएनजीसी मेगा इव्हेंट आहा तो पयलो आनी फकत गोंयकारांक प्रेफरन्स दिवपाक मागोता. हें बरे भाशेन तुमकां ना जाल्यार हे डेलिगेट्स येता तेंक मातशे त्रास जायत. आमी पळय रस्त्याक वयता त्रास जायत म्हाका भिरांत जाता. पूण एक त्रास जायना जाल्यार तुमी आमी बरे भाशेन हे आमगे प्रॉब्लम सेटल करे. आज आम हिंग हेजिटेशन कोताय, बायल बिजनेस कोताय, आम पोटा मोताय गोंयकारा हाय ते. पूण गोंयकारा पासत सीएम जावं मिनिस्ट्री काही पण गेलो ना. आनी तो हेर दोड इव्हेंट येता आम कळयलें ना देखून सरकारान. हांव मागोता सरकारा कडेन आनी आमगे सीएमा कडेन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक मागोता की आमकां हें फर्स्ट प्रेफरन्स आमकां दिवचें. पयले प्रेफरन्स लोकल्सांकूच वचोंक जाय, गोंयकारांकूच वचोंक जाय आनी लोकल्सांकूच वचोंक जाय. एवरी आतां फूल सावथ कोस्टल बेल्ट हॉटेलां बूक केल्ली आहा. गोंयची खंयचीय गाडी येवं आमकां नो प्रॉब्लेम, पूण आमकां जायो फकत गोंयच्यो गाडयो हे इव्हेंटाक चल्लोल्यो. आमचे 24 तारखेक जेन्ना हो इव्हेंट येतलो तेन्ना सगळे गोंयकार जे टॅक्सीकार आसा उबे रावतले एका भावा वांगडा. तेन्ना मागीर तुमी म्हणनाकात की आमी खंय तरी लॉ अँड ऑर्डर हातीन घेतली. त्या पयलीं आयज कमीत ते 5 ते 6 दीस तुमचे कडेन आसा. ह्या 6 दिसा भितर प्रत्येक असोसिएशनाक जर सावथाचे जे लिडर्स आसा जे सावथाकूच जर येता इव्हेंट नॉर्थाच्यांकूच तितून इन्क्लूड करून तुमी आफोवन व्हरचे. तुमी तेजे कडेन भासाभास करची. रेट कितें आसा, कितें जावपाक जाय, अप्स एंड डावन कितें करपाक जाय हे खंय तरी तुमी हे करून दिवचे. फाल्यां सकाळीं आमकां बोटां दाखयली म्हणून जायना. आमी तुमकां लिगली कितें आसा पळय ते आमी तुमकां इंटिमेट करतले 2-3 दिसांक. बट येस, दीस इज द फर्स्ट प्रेस कॉन्फरन्स आज जाल्या
ही इव्हेंटा खातीर हेच्या मागीर सगळ्यांक कन्सर्न MLA जावं कन्सर्न जे ऑथॉरिटीज आसा तांकां आमी लेटर करून टू असोसिएशन आमी सांगतले त्या हिसपान आमकां जर तुमी ह्या ज्यो इव्हेंटाक गाडयो लावपाक दिना आनी जर कितें अप्स एंड डावन जाले हाजो फूल जिम्मेदार फूल हे आसतलो तो हो गव्हर्मेंट आसतलो हो CM आसतलो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी ट्युरिझम मिनिस्टर आसतलो. हो येदो व्हडलो इव्हेंट येता त्या इव्हेंटाक आमकां बिगनस दिवपाक हे आमच्या गोंयांत इव्हेंट येता जर आमकां गोंयकारांक जर मेळना जाल्यार कसलो फायदो ना. हांव काणकोणसान टॅक्सीकार काणकोणचो नीज गोंयकार टॅक्सीकार येयला हिंगा पावला हांयसर हे भाव म्हजे एकठांय जाल्या वांगडा तेज्या वांगडा हांव येयला की सरकाराक एक रिक्वेस्ट करपाक की बाबा कितें आहा तें पयलीं तुमी गोंयकारांक पयलीं ऑपॉर्च्युनिटी दिया आनी मागीर भायले हाडा. हय मरे सारकें मरे सो एक रिक्वेस्ट सगल्यांक पयलें आमचे टॅक्सीकारांक म्हणल्यार आमकां कांयच ना तुमी जाणा आमचें खंय चल्लां तें सगलें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार.